गोयन आंबेडकर भवन ना माझी एक म्हणणे आसा आमची गव्हर्नमेंटा कडेन एक आंबेडकर भवन जावंक जाय म्हणून आंबेडकर स्टॅच्यूचे कमिटी लोक माझ्या कडेन येयलेले पयलीं तेन्ना सांगिल्लें की कितें सर तुमी आमकां कितें ते हेल्प करतले तेन्ना हांवें म्हटलें तुमकां कितें करपा जाय ते म्हटलें की आमकां असो फावंडेशनाचें करपा जाय आनी तेजी स्टॅच्यू जी आसा पितलाची ते MLA दिता हांवें म्हटलें की इमिडिएटली ते तुमकां कितें जाय करता सो आज ते दीस आसा ती ओपनिंग करपाची ते बरे भशेन जाले आनी हांगाच्या जुवारी नगरचे जे लोक आसा आनी फूल आख्खे गोवांचे जे पिछडा वर्ग म्हणटा ते लोक आज म्हाका दिसता की खूब बरं हॅपी जातले तांच्यानी कमिटीन म्हाका एक रिक्वेस्ट केलो आमकां ब्युटिफिकेशन करपाक जाय तशेंच म्हाका लागलो ग्रासाचो एक स्टॅच्यू जाय तेन्ना हांवें ताका एक वर्सा पयलीं हांवें ताका सांगलें बरेंच म्हाकाय दिसलें हो आमचो जो बाबासाहेब आंबेडकर आसा तो चड आसा ताका लागून हांवें ग्रासाचो घालया आनी ताका एक वर्सा पयलीं सांगून आयज ताका हांवें गोंयचें उत्तर आहलें तें पुरें केलां आनी जाता ती भाशेन म्हजे लागीं जाता ती भाशेन हांवें ताका तो ग्रासाचो जो स्टॅच्यू आसा तो हांवें आमकां खबर आसा बाबासाहेब आंबेडकर म्हणल्यार एक व्हडलो इंडियेचो म्हाका दिसता कॉन्स्टिट्युशनल जे रायट जे कितें ताणें पळयले तेन्ना ताणें आमच्या समाजा पासून बारीक समाजा पासून ताणें तो वावर केलो ताका लागून म्हाका दिसता ऑल इंडिया लेवलाचेर ताका मानतात आनी हे बारीक लोकांक जावं SC ST OBC बारीक लोकांक फुडें काडपाक जावं आमचे रिजर्वेशन दिवपा खातीर हो वावुरलो जेन्ना आयज आमी कितें तर रिजर्वेशनाक एड्युकेशन वो बाकीचे जे जॉबाक कितें आमकां हें मेळटा जॉब मेळटा जाल्यार रिजर्वेशनाक मेळोन हे आमचे जायते भाव जे ल्हानचे गरीबांतले गरीब जे आमचे जायते वोट लेवलाचेर पावलेले आसा हांव ताचे लागून खरेंच हांव बाबासाहेब आंबेडकराक सॅल्यूट करतां.